पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळा कितें जाता सामुएलच्या पहिल्या पत्रांत वस्वर 10 आनी वळी 1 उपरांत 6 आनी उपरांत 10 ऐका 1 सामुएल चॅप्टर 10 वर्स 1 पयलें ऐका. सामुएलान एक तेलाची शिसली घेतली आणि ताणे साऊलाचे तकलेर तेल ओतले. उपरांत ताणे ताका उमो दिलो आणि मुळे सर्वेस्परान तुका आपले परचे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिषेक केला. सोम्याच्या प्रवाद्यान ताका मागलो साऊलाक मागलो वय मू ताजो प्रभाव परिणाम कितें सोवी वळ कितें म्हणटा तेन्ना सर्वेस्पराचो आत्मो तुजेर येतलो आनी तुय तांचे सवे प्रवादपणाच्या आवेशान बरोवन पवित्र आत्मा तुजेर येतना तुय तांचे सवे प्रवादपणाच्या आवेशान बरोवन एक दुसरोच मनीस जातलो. मनीस देव बिरांतीन भरलेलो देव मोगान भरलेलो त्या मात्र न्ही उर्बा उमेदीन भरलेलो सक्तेन भरलेलो जाणव्यान भरलेलो दुसरोच व्यक्तीतून जाताय. दावी वळ ते थंयचे भायर सरून गिबेयाक वेतले तेन्ना प्रवाद्याचो एक पंगड ताका मेळ्ळो. तेन्ना देवाचो आत्मो ताचेर आयलो आनी तो तांचे सवे प्रवादपणाच्या आवेशान भरलो. पळ्यांनी तांचे सवे प्रवाद्या सवे तूं प्रवादी जाताय शिक्षका सवे तूं शिक्षक जाताय अपोस्तलां सवे तूं अपोस्तल जाताय न्ही तांचे भायर जाताय तांचे सवे तांचे एकवटांत तुमी एका मोनाचे सतांत एकवटात कुरपेंत एकवटात शांतींत एकवटात उजवाडांत एकवटात बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या ते एकवटांत एक जातात. कित्याक तुमकां हें पुराय दाखोवन दिताक म्हळ्यार फटवून पडा नाकात कोणी पोसयना अशें सत्र घेया म्हणटायच्या शुभ वर्तमानान देवाचें उतर. सबार जमी पसून पडटात जाल्यार तुमी ओगेत कितें म्हणटात सायलंट होगडायतात भावां भयणी सदां तुमी होगडायतात. त्याच घडये कितें तुमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता तुमी तें गमनाक हाडी जाय नाजाल्यार सोरव्या बरी नश्टी मनीस गरवी मनीस कितें जातले नाश जातले गोबर जातले. पूण देवबिरांतीचे मनीस कितें जातले गोरवां वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशी तुमी उडयो मारून भायर सरतेल्यात. देखून अपोस्तलाच्या कृत्यांत आमी आयकलां न्ही अवश्य 1:8 पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां तुमी मोठी जातल्यात तुमी गोलियाता बरी व्हड जातल्यात वय गी कितें जातल्यात. पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले आनी त्या दाळा उपरांत जेरुसलेमान सगळे जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितेल्यात म्हणटा जेजू कोणाक साक्ष दितेले पवित्र आत्म्याचें कामूच जेजूक साक्ष दिवची. जेजू स्वामी म्हणून जेजू क्रिस्त म्हणून जेजू देवान मनीस संवसाराक आयिल्लो खरो देव म्हणून जाणा म्हाका पळयला ताणें बापाक पळयला बाप आनी हांव एकच बाप म्हजे थंय आनी हांव बापा थंय वय मू व्यक्तित्व समासम. पूण त्या समासंपणाक संवसारांत आसतना तो आशिल्लो ना म्हणटा देवाचें उतर. तें समासंपण ताचें तें आशिल्लें पूण संवसारांत मनीस जावन आसतना त्या समासंपणाक तो लाभ दोन जिवंक ना. फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचवर 2:8 सैमान तो देव जाल्यार तरी म्हळ्यार जाल्यार त्या समासंपणाक तो लपतोन रावलो ना. बापा तुवें समासम तो